अर्गादिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान धिनवाशी मन मुझे उपकार तुजो भावडून भरला ओडा आनंदान अर्गादिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान यानी डिसिल्वा 1000, मोविन डिसिल्वा 1000, प्रमोद रॉड्रिक्स 1000, राजेश क्रास्ता 1000, अविनाश डिसिल्वा 1000, आयवन क्रास्ता 1000, विन्सी फर्नांडिस 1000, जोसेफ ओलिवेरा 1000, फिलिप डिसिल्वा 1000, अविद डिसोजा 1000, ब्लांस डिसोजा 1000, मिल्टन पसन्ना 1000, मेरी रेबेरो 1000, सिल्वेस्टर ओलिवेरा 80, अल्फोन्स डिसोजा 80, लॉरेंस लुइस 80, बेनेडिक्ट ओलिवेरा 700, ऑस्टिन डिसिल्वा 750, रॉबर्ट सायमन डी अल्मेडा 750, रोनाल्ड फारियास 180, पांशा लेकान, मेलिसा डिसोजा, फ्लोरिन क्रास्ता, सेबास्टियन मेबल बरेटो, जुडिथ डिसिल्वा, टाइटस डिसिल्वा, विजय डिसिल्वा, रेमन नाजरेथ, अरुण डिसोजा, किरण डिसोजा, मार्टिन रूपा डिसोजा, फ्रांसिस क्रास्ता, फ्लाविया डिसोजा. फातिमा वाडो, प्रकाश डिसोजा 9000, हैरी जुलियट डी अल्मेडा 10000, फ्लोरा डिसिल्वा 2085, एंटनी डिसोजा 2000, तेरेज डिकॉस्टा 2000, स्टीवन डिसोजा 2000, ब्लांस ग्रेशियस 1085, सेलेस्टिन डिसोजा 1300, पैट्रिक डी अल्मेडा 1000, विक्टर आशा लुइस 1000, लुइस क्रास्ता 1000, जोसेफ रॉय डिसिल्वा 1000, एरिक क्रास्ता 1000, जेरल डी अल्मेडा 1000, पॉल डिसोजा 1000, विल्सन डिसोजा 800, नेल्सन डिसोजा 750, रॉबर्ट ओलिवेरा 700, फ्रांसिस डिसिल्वा 100, पांशा लेकान, मटिल्डा डिसिल्वा, वॉल्टर डी अल्मेडा, मेल्विन डिसोजा, लॉरेंस ओलिवेरा, फ्रांसिस डिसोजा, क्लिफर्ड वाज. भाग्यवंत कुर्सावाडो, नाव नाकामून 8000, मार्क डी अल्मेडा 100,000, स्टीवन स्वप्ना नाजरेथ 2200, किरण ओलिवेरा 1000, अनिल ग्लोरिया डिसोजा 1000, जस्टिन मोंतेरो 1000,
आयरिन पिंटो 1000, एंटनी रॉड्रिग्स 1000, सुनीता रेबेल्लो 1000, मेरी अल्बिन रेबेल्लो 1000, सोफिया लोबो 1000, जॉन विक्टर डी अल्मेडा 1000, पैंशलेकान, फिलिप गोंजाल्विस, रेमंड डी अल्मेडा, विक्टर लिविस, स्टीवन डी अल्मेडा, फ्लॉयड पिरेरा, फ्रैंकी डी अल्मेडा. भाग्यवान कुटुंबावाडो फ्रांसिस डायस 5000, जेम्स पसान्ना 2000, मायकल पसान्ना 1085, जोसेफ पिरेरा 1085, एंटनी पिरेरा 1300, मैक्सिम डिसिल्वा 1000, फेलिक्स क्रास्तो 1000, फिलोमेना डिसिल्वा 1000, संतोष डिसिल्वा 600, स्वीबर्ट डिसिल्वा 600, पैंशलेकान, डेनिस पसन्ना, एलियास पसन्ना, हर्बर्ट आर क्रास्तो, कार्मिन लुविस, एलिजा वाज, आइजैक पसन्ना, आदर्श डायस. बाळक जेजुवाडो इग्नेशियस सुआरिस 2000, एग्नेल डिसोजा 1000, विजय डी अल्मेडा 1000, अवित डी अल्मेडा 1000, रोल्फी डी अल्मेडा 1000, ग्रेनल डी अल्मेडा 1000, डोनात बुतेलो 1000, फ्रांसिस डी अल्मेडा 1000, पीटर डी अल्मेडा 1000, अर्बन फिरेरा 1000, एंटनी डी अल्मेडा 1000, फ्लोरा लिविस 1000, गिलबर्ट क्रास्ता 1000, जोसेफ डी अल्मेडा 800, सेलिन डी अल्मेडा 600, रिटा ओलिवेरा 700, राफेल क्रास्ता 600, पैंशलेकान, फ्रैंकी क्रास्ता, लेओरीना क्रास्ता, डेविड डी अल्मेडा, जॉर्ज डायस, स्टीवन सुषमा फर्नांडिस, मैक्सिम ओलिवेरा, संतोष क्रास्ता, नॉर्बर्ट डिसिल्वा. पवित्र काळजावाडो थॉमस रॉड्रिग्स 5000, फेलिक्स डिसोजा 4000, जेन लुविस 4000, जोसेफ अल्बन डिसिल्वा 3085, नॉर्बर्ट क्रास्ता 3085, एंटनी शालेट मेंडोन्सा 3000, विन्सेंट डिसिल्वा 2800, रोमेल नाझरेत 2000, ऑल्विन डायस 1085, जोसेफ पायस 1085, ग्रेशियन डिसोजा 1085, जीवन डिसोजा 1085, आइवन डी अल्मेडा 1000, प्रवीण ओलिवेरा 1000, प्रकाश ओलिवेरा 1000, सोबेस पिरेरा 1000, फ्लेविडायस 1000, सिप्रियन डिसिल्वा 1000, सुजित ओलिवेरा 1000, इजिदोर डिसिल्वा 1000, वायलेट बुतेल्लो 1000, एंटनी डी अल्मेडा 1000, इग्बर्ट क्रास्ता 1000, रोनाल्ड लिविस 1000, डोनात रेबेल्लो 1000, जॉन रोनाल्ड डी अल्मेडा 1000, सोफिया ओलिवेरा 700, गीता पॉल डिसोजा 700, फ्रांसिस डिसिल्वा 600, पैंशलेकान, स्टैनी पसन्ना, जेनेट डिसिल्वा, प्रवीण क्रास्ता, मेल्विन पिंटो.
सांजुजे वाडो. रिचर्ड फर्नांडिस 20,000. मायकल नाझरेथ 10,000. गिलबर्ट लुविस 10,000. जेम्स नाझरेथ 10,000. रॉयल रोबिन सिल्वा 5,000. मॅक्सिम नाझरेथ 2,000. बल्तजार लोबो 1,085. ब्लेसिल्ला मारिया फर्नांडिस 1,085. क्लॉडियस ओलिवेरा 1,200. अल्बन रेबेल्लो 1,000. माइकल रेबेल्लो 1,000. डॉल्फी फर्नांडिस 1,000. विक्टोरिया डियालमेडा 1,000. एडविन लुविस 1,000. जुलियाना नाजरेथ 1,000. रोनाल्ड डायस 1,000. मैथ्यू नाजरेथ 1,000. पैट्रिक डायस 1,000. वेरोनिका रेबेल्लो 800. जेरल्ड जैनेट फर्नांडिस 800. एंथनी डायस 700. सेबेस्टियन डायस 700. क्लेमेंट फर्नांडिस 700. संदीप कार्दिन 700. रोनाल्ड एंथनी ओलिवेरा 600. रोशन ओलिवेरा 600. पैंशलेकन. वलेरियन डायस. जुलियाना गोंजाल्विस. डेनिस रेबेल्लो. वॉल्टर डायस. सुनील नाजरेथ. एनिस कैरिया. इगजिक दांदिल्ल्यांची नावां. मेरी जुवेन्शियस पेरेरा क्रिस्त्राया वाडो 1,00,000 रुपये. बल्तजार लोबो सांजुजे वाडो 50,000. नाव नकामून फातिमा वाडो 25,000. लिप्टन शांती ओलिवेरा क्रिस्त्राया वाडो 25,000. जुडी डिसोजा क्रिस्त्राया वाडो 20,000. एंजल कियल ओलिवेरा क्रिस्त्राया वाडो 15,000. रेनॉल्ड डिसिल्वा क्रिस्त्राया वाडो 10,000. मैकलिन अमल डिसोजा क्रिस्त्राया वाडो 10,000. नाव नकामून फातिमा वाडो 10,000. प्रशांत मरिया रॉड्रिक्स पवित्र कालचा वाडो 10,000. एल्ड्रिक रॉड्रिक्स क्रिस्त्राया वाडो 10,000. रॉल्विन लुविस क्रिस्त्राया वाडो 10,000. जोसेफ अल्मेडा बळक जेजू वाडो 6,000. रिजो जोस क्रिस्त्राया वाडो 5,000. तेल्मा संतोष क्रास्ता बळक जेजू वाडो 5,000. रिचर्ड मोनिका फर्नांडिस सांसुजे वाडो 5,000. नाव नकामून पवित्र कालचा वाडो 5,000. डॉक्टर विनिशा डिसिल्वा पवित्र कालचा वाडो 5,000. नाव नकामून फातिमा वाडो 5,000. सिल्वेस्टर ओलिवेरा क्रिस्त्राया वाडो 5,000. शामित एंड सुहान भगवंत कुर्सा वाडो 5,000. इग्नेशियस वारिस बळक जेजू वाडो 3,000. एविसा पेरेरा भगवंत कुटमा वाडो 3,000. एडविन लुविस सांजुजे वाडो 3,000. नाव नकामून सांजुजे वाडो 3,000. क्लासिया वास फातिमा वाडो 2,085. प्रवीण क्रास्ता पवित्र कालचा वाडो 2,085. क्लिंटन मयोल गोंजाल्विस बेंगलोर 2,200. नाव नकामून सांजुजे वाडो 2,000. सेलेस्टिन डिसोजा फातिमा वाडो 2,000. आयवन क्रास्ता क्रिस्त्राया वाडो 2,000. विनोद प्रिया डायस सांजुजे वाडो 2,000. नाव नकामून क्रिस्त्राया वाडो 2,000. फ्रोमा क्रास्ता भगवंत कुटमा वाडो 2,000. रोनी विल्सन डायस
सांसुसेवाडो 2000. नावना कामून सांसुसेवाडो 2000. नावना कामून सांसुसेवाडो 2000. नावना कामून पोलीफॅम भगीन कुटमावाडो 2000. एंटनी डायस सांसुसेवाडो 1000. सेबॅस्टियन डायस सांसुसेवाडो 1000. किरण ओलिवेरा क्रिस रायावाडो 1000. नावना कामून सांसुसेवाडो 1000. नावना कामून भगीन कुटमावाडो 1000. रेनिशा डिसिल्वा बाळोगचेसुवाडो 1000. नावना कामून पवित्र कलजावाडो 1000. विन्सी फर्नांडिस क्रिस रायावाडो 1000. नावना कामून फातिमावाडो 1000. फिरगस गवळीक मंडळी, अध्यक्ष मनदीक बाप रोजारियो फर्नांडीस, उपाध्यक्ष मार्क डी अल्मेडा, कार्यदर्शी डॉल्फी फर्नांडीस, 20 आयोगाचे संचालके मौली डिसोजा, कॉन्व्हेंटाचे वडील सिस्टर फ्लेवी लुईस, वाडेचे गुरकार ट्रीजा डिसिल्वा, ग्रेशन डिसोजा, फेलिक्स पसन्ना, मेल्विन डिसोजा, शेरिन पिरेरा. संदे जूलियट डी अल्मेडा, शांति ओलिवेरा, सोफिया ओलिवेरा, ज्योति गोन्सालिस, रेश्मा पसन्ना, शैलेट डिसिल्वा, विनीता डिसोजा, वीणा मोंतेरो, सबीना डोरोथी लुईस, मोनिका फर्नांडिस, जॉन आर डी अल्मेडा, जेनेविव रेबेल्लो, फिलोमेना क्रास्ता, शैलेट मेंडोन्सा, एडविन लुईस, रोहन क्रास्ता, ऑस्टिन डिसिल्वा, आग्नेल डिसोजा, ग्लैडिस डायस, कैथरीन डायस. आर्थिक समिति मनदीक बाप रोजारियो फर्नांडीस, मार्क डी अल्मेडा, डॉल्फी फर्नांडीस, मौली डिसोजा, ग्रेशन डिसोजा, ट्रीजा डिसिल्वा, शैलेट मेंडोन्सा, रोहन क्रास्ता. कोणी वेळकर आयल्या तर ह्या नांवां परमशेन सुकोवन गेल्यानंतर कुडले येया, दक्षिणे या, वेळकडी नाका. नानी मोगा आयल्या बापा तुझ्या घरा बिनवाशी काळजा उपकारी मना भेटोक तुका बलिदान आराधन स्तुती सर्वेश्वरा अर्गा मोगरा सर्वोणारा वंदनामान पराकृता त्रिएक निजा देवा आराधन स्तुती सर्वेश्वरा अर्गा मोगरा सर्वोणारा वंदनामान पराकृता त्रिएक निजा देवा
दीर्घ कुटुंबात संगी मेळो तुझे बरे पोरणी आता पदाक रडून भोगसाणे मागता पविचे वाण जेवता आराधन स्तुती सर्वेश्वरा वर्गा होगला सर्वोंडारा वंदन नमन पराक्रिता त्रिएक निजा देवा आराधन स्तुती सर्वेश्वरा वर्गा होगला सर्वोंडारा वंदन नमन पराक्रिता त्रिएक निजा देवा तुझो वर्तो मोगरी आळता पवित्र उदर भक्ती नायकता काणिके संगी जिवीत अर्पिता उपकार तुझो पावुडता आराधन स्तुती सर्वेश्वरा अर्गा होगला सर्वोंडारा वंदन नमन पराक्रिता त्रिएक निजा देवा मोगचनो आमच्या व्हडल्या फेस्ताचें संभ्रमीक मिसाचें बलिदान आतां आमी प्रारंभ करता तुमकां समेस्तांक स्वागत विगारवार पदराब फादर पौल रेगो मुख्य बेठवणीदार जातलो आनी वारड्यांतले आनी सैरे पदराब सहबेठवणी करतले दोग जाण दियकोनो सभाय दितले हे मिसाचें पवित्र बलिदान आज दिलां एंटनी ज्योती गोन्साल्वीस क्रिस्तराय वाड्यातोन मुर्दो मीस तांचे इरदपसत मागया फातिमा वाड्यातोन प्रकाश सरिता डिसोजा हांणी दिलां मुर्दो मीस तांच्या इरदपसत मागया सांत जुजे वाड्यातोन ब्लेसिल्ला मारिया फेर्नांडीस हांणी दिलां मुर्दो मीस सावन तिच्याय इरदपसत मागया क्रिस्तराय वाड्यातोन अरुण डिसोजा हांणी दिलां दावदीन फिलीप आनी मार्तीन डिसोजा हांच्या आत्म्या पसत तांकां सासणो विशो मागया संभ्रमान हे मिसाचें बलिदान आतां आमी प्रारंभ करया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या देवा बापाची आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे कृपा आनी शांती तुमचे सोबे आसो मोगाच्यानो आज आमी आमच्या फिरगजेचो वार्षिक परबेचो संभ्रम दबाजान चलोवंक सांगता जमल्या आयची देवस्तुती जेजू काकुळतीन भरलेलो आनी सार्वत्रीक राय म्हणलो संदेश आमकां दिता जेजून राय जावन सर लोकांची बिरमोत पावोवन सेवा केली निमाणे कुर्सार आपणाकच बलिदान जावन भेटून जिवंत जावन आपूण सगळ्या संवसाराचो राय म्हूण परगट केले आज ताका आमी मान करतना आमी सेवेचे दूत जावयो आनी ताच्या राजाची खरी भुरगीं जावयो आनी आमी काकुळतीन आनी सेवेन भरलेली जावच्याक मिसा वेळार मागया आयच्या ह्या संभ्रामीक मिसाचे प्रधान येजक जावन आयल्यात भोव मानातीक बाब पौल रेगो तांकां आनी हांगासर आयिल्ल्या सर्व येजकांक आनी तुमकां समेस्तांक स्वागत मागता हो येवकरिस्ती संभ्रम फावो ते बरी भेटोवच्याक आमचें उणेपण सोम्या मुखार आमी वळखून घेवया
संगता मागया हांव पदकी सर्पदुदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो मुसगुण्या विसरून सांगता मनान चिंतून तोंडान विसरून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायती पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बड अपराध ह्या बसत बगे सदां संकुवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेश्वरा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता सर्पदुदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो सोम्या काकुळट सोम्या काकुळट क्रिस्ता काकुळट क्रिस्ता काकुळट सोम्या काकुळट सोम्या काकुळट महिमा देवाको आणि इष्ट संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेगा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवासा तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सौम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकुळट कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन प्रार्थुया पौनपुणी मागया सर्पद्वदराने ससनाच्या देवा तुझ्या मोगाच्या पुताक सक्ता सर्व सोराजा तुवें केलोय ताचे वरवीं सगळी रचना संपूर्ण एकवटान नवी करूंक तुजी खुशी जाली देखून पातकाच्या गुलामपणांतली सुटलेली सगळी रचना तुजी सेवा साकरी करूंक आनी निरंतरी तुका वाकोणूंक पावो म्हूण आमी प्रार्थिता आमच्या सौम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता मरिफाच तो खरो देव तुजी सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांच जियेतान राजवट चलयता ससनाच्या ससना दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो तो जाणट्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो ताका दिली पदवी महिमा आनी रायपण सगळ्या भासांचो लोक आनी राष्ट्रां ताची सेवा करतली ताची पदवी ससनाची पदवी ती केदींच सोमची ना
आनी ताचे राजवडकेचो केदींच नाश जावचो ना. देवाचें उतार हें. भितर सरता सर्वेस्पर राजा देव महिमेचो. भितर सरता सर्वेस्पर राजा देव महिमेचो. सर्वेश्वराचे जावन आसा प्रितुमानी तांतली सगळी क्रिस्तकाय. संवसारांनी तांतली निवासी सगळी ताचीच. ताणेंच प्रितुम दर्यावय स्थापीत केल्या आनी उदका राशीचे तिका थिरकन दवरल्या. भितर सरता सर्वेस्पर राजा देव महिमेचो. सर्वेश्वराच्या दोंगरार कोणाक चढोंक मेळना. ताच्या पवित्र थळार पांय दवरूंक कोण तो येवंक. सोनी तळ हाताचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो खंयच्याय बोंब्या आपले काळीज उबारिना तसल्यांक फावो. भितर सरता सर्वेस्पर राजा देव महिमेचो. तसल्यांक सर्वेस्वराचो आशिर्वाद लाभतलो. ताच्या सडवंडरा देवाची कृपा जोडतलो. असली मनशां तुजें दर्शन मेळो आशिता. तुजी मुखामळ पळोवंक त्रेकतात जाकोबाच्या देवा. भितर सरता सर्वेस्पर राजा देव महिमेचो. उगडापण पुस्तकांतले वाचप. आतां आसा, आदी आसलो आनी फुडें येवचो आसा त्या देवातां, तशेंच ताच्या सिंहासना समोर आसल्या 7 आत्मेतां आनी विस्वासी साक्षी. म्हणजे मेल्ले मदलो प्रथम पूत कसो जिवंत उठयल्ल्या आनी संवसाराच्या रायेंचेर अधिकार चलयतल्या जेजू क्रिस्तांत कृपा आनी शांती तुमकां. क्रिस्त आमचो मोग करता. ताणेंच आपल्या रक्तान आमकां आमच्या पातकांतली सोडयलात आनी देवाची ताच्या बापाची सेवा करचे खातीर आमकां एक याजनीक रायकुळी केल्या. ताका जावं महिमा आनी पदवी सशनाच्या सशनाक. आमेन. पळय तो येता कुपा बरोबर. हरेकलो ताका पळयतलो. ताका कश्टितल्यांचे दोळे ताचेर पडटले. संवसारांतलो सगळो परजा ताचे खातीर विळाप करतल्यो. खंडीत जावन हे घडतले. आमेन. हांव आरंभ आनी अंत, आतां आसा तो, आदी आसलो आनी ह्या फुडें येवचो आसा तो सर पदवेदार म्हणटा सर्वेस्पर देव. देवाचे उतार हे. देवाचे उडोवकार. Alleluia, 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 alleluia.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सौम्यश्वासानो तुम्ही सौम्यांग हरसिया संतोषाची बाब मान ताका नावाडा सोमेश्वरानो तुम्ही सौम्याक सिया संतोषाची बोमान ताका नावाडा Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता बाकीचे 10 जण हे ऐकून जाकोबाचेर आणि जुआंचेर रागान पेटले पूण जेजून तांकां सोमेस्तांक चडशी आपोवन सांगले संवसारी अधिकारी म्हूण आसात ते लोकांचेर बलात्कारान अधिकार चलयतात आनी तांचे मदले व्हड मनीस आपल्या हाताखाल लोकांक आडसून धरतात म्हूण तुमी जाणात पण तुमचे मदें तशें जायनाय तुमचे मदें जो कोण पयलो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकोर जावंक दी आनी तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदता तो समेस्तांचो गुलाम जावंक दी मनशा पोती हेरांनी आपणाची साकरी करी जाय म्हूण येवंक ना बागार आपणेच हेरांची सेवा साकरी करी जाय म्हूण आनी समेस्ताचे सोडवणे पासून आपणाचो जीवच दी जाय म्हूण आयला देवाचे उतर हे क्रिस्त ते मोगाच्या याजक भावानो भावा भयण्यानो भुरग्यानो युवा जाणांनो एक राय आशिल्लो हांगासर राय कोण क्रिस्त राय एक मालगडो राय आशिल्लो आनी ताका आशिल्लो एक एकलो सपूत तरणाटो राय ताका ताणें मुकलो राय केलो आनी ह्या रायान तरणाट्या रायान सोबीत पळोवंक हुशार शाणो बुदवंत ताणें वेस बदलून लोकांची भेट करूंक सुरू केली लोकां सांगता तो बरसालो लोकां सांगता उलयलो तांचे संगी एक जालो 3 कारणां खातीर एक लोकांच्यो गरजो जाणा जावंक दुसरें लोकांचे कश्ट समजूंक तिसरें तांकां न्याय नीत करून दिवंक हे 3 ताचें धोरण आसलें तें घेवन तो भोंवतालो एक दीस ताचो मंत्री ताचे लागीं म्हणालो की राया तुवें वेस बदलून वेचें लोकां मदें वेचें तें रिस्केचें लोक हांगासो सगळो बरो जेवण खावन दादोशी आसा कांय प्रॉब्लेम नात तुवें कित्याक इतली वावट काडची राय ताका म्हणालो की महोदया मंत्री राया मंत्री हांवें वेचें लोकां खातीर लोकां सांगता जियोंक ह्या खातीर देवान म्हाका हें आपोवणें दिलां म्हूण हांव जाणा म्हणालो खंय म्हजें आपोवणें जावन आसा लोकां खातीर आनी लोकां सांगता जियोवचें हें
हांव करूंक संतोश भोवता म्हणालो खंय. मग अशा भावा भयणेनो, राय आसचो कित्याक? सेवा घेवंक गे दिवंक गे. राय आसचो सेवा घेवंक न्हय, सेवा दिवंक. आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें दानियल प्रवादी एक दर्शन देखता आनी त्या दर्शनांत मनशा पुताचे ताची सेवा करतले. सगळीं राष्ट्रां मनशा पुताची सेवा करतले म्हणून प्रवाद करता दर्शनांत. आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकलें, कितें आयकलें कोणी सांगतात गे? बरें करून प्रगट केलें हांगासर तुमी आयकलें. क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां सगळ्यांक पातकांतलें सोडयलां आनी आमकां हर एकल्याक एक याज्ञेक कुळी केल्या सोम्याची सेवा करूंक, त्या क्रिस्त रायाची सेवा करूंक. आज आमचें व्हडलें फेस्त न्ही, व्हडलें फेस्त. कित्याक व्हडलें फेस्त म्हणटा? ताच्या व्हडलें फेस्त दुसरें ना म्हूण सांगून तशें चिंताप आमचें. व्हडलीं फेस्तां आसात, पण पयलें जावन आमचें गरिबास व्हडलें फेस्त, फिरगजेचें व्हडलें फेस्त. आनी आज तुमकां क्रिस्त रायाक तुमच्या पात्रोनाक मान करूंक आमचें हें भाग. तुमचें एंट्रन्स आड थंय येता आसतना एक बॅनर आसलें, क्रिस्त राजनेगे कोणें वचलां गे काल आसा तें महिमेयागली, क्रिस्त राजनेगे महिमेयागली. आज खंडीसान क्रिस्त रायाक मान करचो दीस, महिमा दिवचो दीस आनी ताका अर्गां पाठोवचो दीस. आमकां संदेश आयच्या प्रस्तावनांत आमी आयकल्ल्या प्रमाणे जेजून म्हणलेलीं उतरां, हांव आयलां सेवा घेवंक न्हय, बगार सेवा दिवंक. दोग जाण देवा जेजूच्या राजांत आमकां एकल्याक उजव्याक एकल्याक दाव्याक बसय म्हळें. कोणें? जाकोब आनी फुल्या म्हजेडे, जाकोब आनी जुवांव. एकल्याक आमचे पैकी दोगां पैकी एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक दाव्याक तुज्या राजांत जागो दी. हेर 10 जाणांक घाले जालें मोसोर जालो न्ही. मोसोर जालो, राग आयलो तांकां आनी ते म्हणाले तांकां दोगांक ते जागे जाल्यार आमकां खंयचे. हें जेजू कळ्ळें आनी एक कडेन आनी वांचलां आनी एक कडेन सांगलां, वाटेर ते येता आसतना तर्क करताले आमचे मदें व्हडलो कोण गे म्हूण सांगून. तें जेजू कळ्ळें आनी जेजून तांकां सगळ्यां सांगता आपोवन म्हळें, कितें म्हळें? संवसारी राय अधिकारी लोकांचेर बळान अधिकार चलयतात, पूण तुमचे मदें तशें तुमचे मोदे अशें जायनाये. पदार्थाराचें गीत. तुमचे मदें अशें जायनाये. तुमचे मदें कोण व्हडलो जावंक आशेता, कोण पयलो जावंक अपेक्षिता, ताणें कितें जाय म्हळें? लास्ट जायचें म्हळें, निमाणो जायचें म्हळें, गुलाम जायचें म्हळें. आनी जेजू ताचेंच उदाहरण दिवन सांगता, मनशा पूत आयला सेवा घेवंक न्हय, बगार सेवा दिवंक. जो देवाचो राय जावन आसलो जेजू क्रिस्त, ह्या प्रमाणे ताणें बसयल्या ताच्या मिसांवा प्रमाणे आपोवण्या प्रमाणे सेवा दिवनूच गेलो. ताणें स्टॉप करूंक ना. आडकळी मेळ्ळ्यो तो भियेवंक ना. तो बरें करीत गेलो, सेवा दिवनूच गेलो. तें ताचें मिसांव जावन आसलें. देवान म्हाका अभिशेक केला दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक, बंदेंत आसलेल्यांक सुटका दिवंक, दंडसतल्यांक सवकासाय बसावंक, दया माया दाखोवचें वरस पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला म्हणून लुकाच्या वांजलांत आमी आयकता हांव. मग अशा भावा भयणीनो, आज क्रिस्त रायाची परजा तुमी आनी हांव आमी सगळीं याजकी काले दुसऱ्या वचपांत आमी आयकलें, याजकी कुळयेंत आमकां देवान वांटो दिला. आनी आमचें मिसांव जावन आसा. जेजून म्हणलें बरी, हांव आयलां म्हजो जीव अर्पोंक सोमेस्तांच्या सोडवणे बसत, जीव दिवंक म्हूण आयलां.
तुझे म्हजे मिसांवतेंस सेवे साखरे मरिफात आमी क्रिस्त रायाची नीज बर जावं म्हण दाखोवंक फाटल्या दिसांनी हांव अशें वाचून आसतना बाळोक जेजूचेर पत्राचेर आयल्या वार संवसाराक टाटा करून गेल्लो कोण तो भारताक कोण रतन टाटा ताचें नांव आयकनातलो कोण ना बरो मनीस क्रिस्त तो हिंदू पारसी धर्माचो जाल्यार क्रिस्ती धर्मा प्रमाणेच जियेलो म्हण सांगीत ताणें केल्लीं 4 बरीं कामां म्हाका प्रेरण जाल्यांत हांवें वाचतना तुमकांय प्रेरण जातलीं कोण ना म्हण सांगून हांगासर हांव सांगता ताणें केल्लीं मस्त बरीं कामां केल्यांत देवाचो एक दूत म्हण सांगीत तो सेवेचो दूत म्हण सांगीत ताणें केल्लें पयलें बरें काम जावन आसा 1984 इस्वेंत इंदिरा गांधीचेर हल्लो चल्लो तिका दिवशीत मारलें सिख मनशांनी सिख धर्माचे 2 जाण देखून फारीकपण जावन ते पंजाबांत सिख धर्माचे नरहत्या जाले मस्त जाणांक सरकारी तांच्या लेखा प्रमाणे 3400 लोक तांकां दिवशी मारले काही रक्तपात जालो आनी थंयसर त्या सिख धर्माच्या जियेवचें म्हळ्यार बारीक कश्टाचें जाल्लें दादल्या मनशांक प्रत्येक जावन तांचे वृत्ती करूंक तांकां कश्ट जाल्ल्या वेळार रतन टाटान कितें केल्लें त्या दादल्या मनशांक कोणाक जाय पळय तांकां ड्रायव्हरांक एक ताचो टाटा कंपनीचे एक ट्रक धर्मार्थ दिल्ले ताणें केल्लें एक व्हडलें काम दुसरें ताजमहालाचेर टेररिस्टांनी धाड घाल्ली तुमी जाणात आनी जायते जण मुंबयांत मेल्ले मस्त कडेन चर्च गेट आनी जायते कडेन ओबेराय हॉटेलांत ताजमहाल तांचें टाटाचें आनी त्या वेळार 80 जण कामेली थंयसर वावर करतले हॉटेलांत मेल्ले खंय भाव भयणीनो आनी कितें केलें रतन टाटान तांचें स्मारक बांदलें त्या मरण पावल्या खातीर आनी तांच्या भुरग्यांक आजून पर्यंत स्कॉलरशीप दिवन कितलें शिकतात तितलें ताणें शिकोवंक दिलां खंय कितल्या परवायची करणी ताची त्या कामागारांतय ताणें दाखयल्लो मोग आनी ताजमहल आमी जाणाव आतां तुमी गेल्यार ते पळयल्यार ताजमहल हॉटेल पयलेंचे बरेच सोबीत जालां तिसरें ताणें केल्लें बरें काम जावन आसा ताच्या टाटा इंडिका ताणें कार सुरवात केल्ल्या वेळार मॅकॅनिकांक पळोवचे खातीर तो गेल्लो फॅक्ट्रीक येता आसतना एका मनशा एका मॅकॅनिकाक ताणें पळयलो खंय खाराच्या पोंदा वचून एक मशीन फिक्स करूंक आसलें अशें एकाच मनशाक 300 काराच्या पोंदा वचून 2 फावटी एका काराक 2 फावटी रिगोवन ताणें तें मशीन घालचें पळयता आसतना ताका बिरमो दिसली एका काराक 2 कारांक वय 300 कारांक एक पोंडल्यान वचून त्या तळा पुराय अशें न्हिदोंक पोंडल्यान न्हिदोंक घालें आतांचें बरें ना आतां बरो हायड्रॉलीक सिस्टम आयला कार वयर उखलतात ताणें कितें केलें टाटान हें पळोवन ताची बिरमत पावोन त्या कामागारांची बिरमत पावोन रोबोट्स हाडिल्ले खंय थंय पोंदा वचून काम करूंक तें मशीन फिक्स करूंक रोबोट्स आमी पळयल्यात आनी चवथें ताणें केल्लें आनी एक बरें काम जावन आसा नॅनो कार तुमी सकाळीं पळयलां हांगा आमच्या मदें आसा थोडी नॅनो कार 1 लाखाची कारां बेंगलोरांत तो गेल्ल्या वेळार एका स्कुटराचेर 4 जाणां बसून येतालीं काय हांगा थोडे येतात 3-4 फिलकटां बसून व्हरतात स्कुटराचेर 4 जाणां आवय बापाय दोगां भुरगीं तें पळोवन ताणें चिंतलें खंय हांकां 60-70 ಸಾವಿರ दिवन एक कारार हातूं स्कुटरार अशें पावसान भिजून वताक करपोवन वेच्या बदलाक इल्लेशे पयशे कुडसून 1 लाखाचें कार हांवें केल्या कशें तें जावन आसलें तें प्रेरण ताणें तें नवें कार ताणें सोदून काडलें 1 लाखाचें नॅनो कार दुबळ्याचो मोग कितलो पळया ताका समाजांत कितले कळाकळ मोगाळ भाव भयणीनो तुका आनी म्हाका असले जायते अवकाश मेळटले रतन टाटाक ताका विभूषणा भारत विभूषण प्रशस्ती मेळ्ळ्या हाचे खातीर बरीं कामां केल्ले खातीर भारत
भूषणां आनी विभूषणां 2 प्रशस्त मेळ्ळ्यात आनी भारता रत्न मेळोवंकू ताका शिफारस केल्या महाराष्ट्राच्या गव्हर्मेंटान. मेळटलें ताका खंडीत. ताचें नांव तुमकां विचारचें जाल्यार ताचें नांव ग्रेस्तांच्या पट्टेन भारताच्या पट्टेन ना. कित्याक? अंबानी आसात, अदानी आसात, रतन टाटाचें नांव कित्याक ना? कोणी सांगतात की 60% ऑफ हीज प्रॉफीट 60% ताच्या कितें लाभांश येता पळय सगळे कंपनी पुरो सांगाता घाल 10 लाख वर्कर्स ताचे सांगाता आसले की आसात. 10 lakhs वर्कर्स येस टाटा ग्रुप ऑफ कंपनीज आनी तांचे पैकी 60% लाभांश ताणें दुबळ्या धाकट्यां खातीर करशिल्ल्यात. देखून ताचें नांव पट्टेर ना, क्रिस्तांच्या पट्टेर ना, दुबळ्याच्या पट्टेर आसतलें, सर्गराजन नंबर 1 आसतलें. 60% म्हूण सांगलें लाभांशांत दुबळ्या धाकट्यां खातीर. ताचे चॅरिटेबल इन्स्टिट्यूशन्स आसात, ताचे मरिफा ताणें दिल्ले खंय आनी मुखार सूं पुरो. मोगाळ भावा भयणीनो असले अवकाश सुखाने म्हाका जायते मेळटले. आमच्या घरांतूच मेळोवं पुरो, आमच्या वाड्यान मेळोवं पुरो, हांवें वावर करचे कडेन जावं पुरो. भावा भयणीनो सेवे मरिफात सेवेचे दूत आमी जावया. क्रिस्त राय सेवा करीत गेलो, तूं आनी हांव सेवा करनच या. आखेर करता जालें गडीत सांगून रजवीर म्हणलो एकलो टॅक्सी ड्रायव्हर 15 वर्सां एकाच टॅक्सीर वावर करनासलो दिल्लींत. ताचो गांव उत्तर प्रदेशांत. एक दीस ताची ड्युटी जावन तो फाटीं घरा येता आसतना मार्गा देगेर लोक कुटसारलो आनी कितें पळयता तो एक कार थंयसर आसलें. कार एक्सिडेंट जावन एक चली ड्रायव्ह करताली मार्गार उसाळलेली, खणयेंत पडली आनी सगळे येवन सेल्फी काडटाले, फोटो काडटाले, शिवाय कोणेच तिका आस्पत्रेक व्हरूंक ना. हो कारांतून देंवता रजवीर आनी त्या चलयेक ताच्या टॅक्सीर व्हरून जे पी नारायण दिल्लीची व्हडली आस्पत्र त्या आस्पत्रेक व्हरून दाखल करता. डॉक्टरान सांगलें तिची परिस्थिती पळोवन तिका अर्जंट ऑपरेशन जाय जाय आनी 1 लाख तुवें एडवान्स दी जाय. हाचे कडेन बोल्सान पयशे नातले. कितें म्हण हाडून घरांतून हाडून ताच्या भुरग्याच्या शिकपा खातीर 1 लाख रुपये कितें सर्तीक आसूंक पुरो 1 लाख रुपये ताणें भुरग्यांच्या शिकपा खातीर म्हणून दवरलेले पयशे ताणें हांगा ह्या चलये खातीर ते फीस बांदले. आस्पत्रेचें ऑपरेशन जालें. ताच्या घरच्यांक कॉन्टॅक्ट केलें आनी ती येवन आनी येताच हेच्या पयलें घरा वेच्या पयलें ताचें कॉन्टॅक्ट नंबर दिलें. तो गेलो. 3 वर्सां उपरांत भाव भयणीनो घडिल्लें घडी ते 3 वर्सां उपरांत ती चली बरी जालीच नंबर दिल्ले न्ही तें सोदून काडून ह्या मनशाच्या पांयांक सडशिनून सर पडून रडली खंय. बाबा रजवीर तुवें म्हजो जीव त्या दिसा वाचोवंक नातलें जाल्यार हांव आसती ना. देखून आज दर ही सावी काराची सावी तुका म्हूण सांगून 10 लाखांचें कार ताचे काराक 15 वर्सां चड जाल्लीं कोण ना 10 लाखांचें कार ताका गिफ्ट जावन इनाम जावन दिलें. सेवा करताय पेल्याची, मोग करताय पेल्याक दिताय, तुकाच जरयताय, तुकाय तें पोर फाटीं मेळटलें. भावा भयणीनो क्रिस्त राय जेजून अशेंच केलें. ताकाच मनशा कुळा खातीर संपूर्ण समर्पण दिलो. आमी तशेंच करया. तसलें बरें म्हण देव आमकां सगळ्यांक लाभून दी. आमेन. उबी रावया. त्रिएक देवा ते आमचो भावार्थ आमी विचारया. एकाच देवाक सत म्हणटा सर्वपदोदार बाप तो सर्गा आनी पृथ्वीचो सर वस्तू सर असणार आनी एका सम्या जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा देवाचो एकलोच पुतो सर काळादी बापातान सन्माना देवातान देव उसवाडातान उसवाड खऱ्या देवातान उपसलो खरो देव ताका बापाच्या सैमासो तशे वरवीं सोर वस्तू केल्या बाबा मनशा आनी आमचे सोडवणे बसत सर्गार तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या बरवें अंकवार मरयेचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे बसत पांच पिलाताकाल ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरून सोंसले आनी ताका आनीक पिलो आनी पवित्र पुस्तका बरबडे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गार सोडलो
आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबे करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे रासवटकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सत म्हणटा ईश्वर आनी जीव जाता तो बापा आनी पुताता निपसला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसारको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रभात्या वरवीं तो उलयलो एके इस्पावीत कातोलीक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सत म्हणटा. पातकांच्या भक्षणा खातीर एक पविस्नान आसा म्हूण म्हणटा. आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. ह्याच विश्वासान बरोवन क्रिस्त राया मारिफात आमची सौर प्रार्थना सर्गे बापाक आमी उबारया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आय. सर्गींच्या बापा पविसवेच्या सर मणियारांक तुज्या सुबाम देण्यांनी बर. तांच्या मिसा वावरान कश्टां आंकातान तांकां धैर्य आनी बळ लाभय आनी जिवन क्रिस्ताची बळवंत साक्षी तांकां कर म्हूण मागता हांव. राजकीय मुखेल्यांनी आनी सरकारी अधिकाऱ्यांनी जेजुराया परी मोगान लोकांची जतन करून आपलो अधिकार लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर वापरूंक लोकांचे उदरगते खातीर विविध योजना रुपीत करूंक आदार दी म्हूण मागता हांव. दिसपडत्या जिवितांत विविध कारणाक लागून कठीण दुखीक वळख जाल्ल्या कुटुंबांक आमच्या समुदायाच्या बऱ्या मनाच्या मनशांचो आदार लाभय आनी तांणी तांच्या जिवितांत देवाचेर भरवसो साणीनासता धैर्यान फुडें समकूंक आदार दी म्हूण मागता. आमच्या युवजणांक आनी क्रिस्तांव फुडाऱ्यांक क्रिस्ताच्या आदर्शांनी प्रेरीत करून सतानितीचो आनी भावबांदपणाचो समुदाय बांदूंक तांणी क्रियाळ जायशे कर. पवित्र सभेंत आनी समाजांत आपलें मेतेरपण दाखोवन तुज्या राजाची मला तांणी उखल धरिशे कर म्हूण मागता हांव. विविध पिडेंत कश्टांच्या आमच्या भाव भयणींनी तांच्या भावार्थान थीर रावून धैर्यान तांची पिडा सोसून व्हरूंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. आमच्या फिरगजेच्या सर संद्यांनी एकामेका हात धरून निस्वार्थी मनोभावान फिरगजेच्या फेस्ताक आपलो तांकी पुरतो सहकार दिल्ल्या सर दानी आनी प्रायोजकां पासत फिरगजेंत विविध जबाबदारी वयसून वावरतल्यांची तुज्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भर म्हणून मागता हांव. आमच्या विगरा बसत मागया सोम्याचे मिसांव क्रिस्तरायाच्या पांयतळी तांणी उर्बेन करूंक बऱ्या भलायकेन तांकां तांणी आसूं. तशेंच फिरगज गवळीक मंडळी आर्थीक समिती आनी सकट संघ संस्था बसत मोगाळ सर्गेंच्या बापा ह्या संवसारी तुज्या पुताक सेवा घेवच्याक न्ही बगर दिवच्याक तुवें धाडलोय. सगळ्या मनशांच्या सोडवणे बसत आपलो जीव ताणें दिलो. आमी पेल्या खातीर जियोंक सेवे साकरे मरिफात सेवेचे दूत आमी जावंक आमकां बरें मोन दी. तुज्या पवित्र आत्म्याच्या शुभाम देण्यांनी आशिर्वादांनी आमकां बरें हें आमी वखता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सीता मोगाळ बापा फळ आमच्या वावराचो स्वीकार कर ये बापा. सॅक्रिफीस तुज्या भुरग्यांचो सॅक्रिफीस भुरग्यांचो सीता मोगाळ बापा फळ आमच्या वावराचो स्वीकार कर ये बापा. सॅक्रिफीस तुज्या भुरग्यांचो
सोबीत सुंदर फुला हाडून आयल्या तुझी मोगाळ बाळा आमच्या वावराची स्वादीक फळा भेटयता तुझ्या पाया तळा ओपसिता मोगाळता बाबा फळ आमच्या वावराचो स्वीकार कर ये बापा साक्रिफीस तुझ्या भुरग्यांचो साक्रिफीस भुरग्यांचो उंडो वायन मोगान ओपून दिता संगी आमची जिणी समर्पिता क्रिस्ताची कूड आमकां दी म्हूण मागता पवित्र जिणी म्हूण परता ओपसिता ओपसिता बाबा फळ आमच्या वावराचो स्वीकार कर ये बापा साक्रिफीस तुझ्या भुरग्यांचो साक्रिफीस भुरग्यांचो पृथ्वीची सोबीत सुंदर फुला हाडून आयल्या तुझी मोगाळ बाळा आमच्या वावराची स्वादीक फळा भेटयता तुझ्या पाया तळा ओपसिता मोगाळ बाबा फळ आमच्या वावराचो स्वीकार कर ये बापा साक्रिफीस तुझ्या भुरग्यांचो साक्रिफीस भुरग्यांचो भुरग्यानो भाव भयणेनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्पदुदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा पातकांचे भक्षणे जोडून सगळ्या मनशांक तुज्या वेगेंत हाडूंक तुज्या स्पुताक ह्या संवसारांत आमची बली जावच्याक तुवें धाडलोय ती बली आतां आमी तुका भेटयताव आनी तसो तुजो पूत समेस्त राष्ट्रांक मोगान आनी शांतीन एकटाव म्हूण आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देणवासोया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्विधर आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वते आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुवें तुज्या एकल्या स्पुताक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक आनंदाच्या तेलान मागून केलोय सासणीक याजकामचो एकलो सुरायसो रोशनेचो शांतीची तो निर्मळ बली
खुर्सा ताणें तुका आपणाचीच भेटवणी केली आनी अशी मनशाकुलाची सोडवण संपडली. आपल्या सगळे रचनेक आपल्या अधिकाराखाल हाडून एक सासनीक आनी सार्वीक राज्य तुज्या महिमेक ताणें ओपून दिले. राजसताचे आनी जिविताचे, राजनितीचे, मोगाचे आनी सबस्कायेचे. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सुरू दळवरां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतर गायता. Pavit, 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 दरबारांचो सर्वेस पोतो. सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गीन तुका जय जय जय. उत्सर्गीन तुका जय जय जय. सर्वेस्पराचे नावे येता गाता जय. उत्सर्गीन तुका जय जय जय. उत्सर्गीन तुका जय जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सोर जीव आनी पवित्र अणू उपजता. उदें ते तावन अस्तमते पर्यंत तुका निर्मळ भेटवणी करच्याक एका आशा परसा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, कालतेपणी आमी हे मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची साज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच बरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकांचें भक्षाणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वरवतलें. हें म्हज्या बोगडासा करात. Bavartaso gut pergehtuya. सौम्या जेजू तुझे मरण आम्ही संभ्रमता. तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगडता. तुझ्या येण्याक आम्ही अत्रेकता. तुझ्या येण्याक आम्ही अत्रेकता. बापा, आमच्या सोडवणे बसत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या आनंद बरेत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गाट चडण्याचो आमी भक्तीपणे उगडास करताव. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसाव. देखून आमी उपकारी काळसार हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिताव. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागा जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बरें
आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मे. तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तूं आमकां करूं. अशें देवाचे माये भोव भगेवन आमकां मरियेच्या तुज्या भगेवन धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस भक्त संगता तुवें वेंचून काडलेल्या दायजान आमकां वांटो मेळूं. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी, तेजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी दारान फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी जेराल्ड आमच्या गोळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गोळ्या आनी मणियाऱ्या बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसर तुज्या पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रतिमोगांत तीर कर. तुजे उजे तूं एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. खंडवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टगतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मईपासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बगोवन सासनाक जादोशी जातले म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळे बरे वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर्वपदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन देर घेवन गावुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे तुझी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दीस मोठो आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोग आनी आमकां ताळ्ळे पडो दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्त काही आमकां दी. सर्गेचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशनात रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सौर फातकांतले सुटय आनी सौर वाकांतांतले वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय रास करताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेडये संसाराचे पाप काढतेले
काकृत देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकृत देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दे. पळयात क्रिस्त आमचो राय सेवा घेतलो न्हय बगार सेवा दिल्लो राय मनशा कुळा खातीर ताकाच समर्पण दिल्लो आमचो देव ताच्या जेवणाक आयिल्ली आमी सुभागी. म्हाका भलायकी मेळटली. तयार केलाय सर्गी जेवण तुझ्या मांसार रक्ताचे खाण आत्म्याक आमच्या दैवीक पोषण जोडच्याक आमी जिवीत संसार उगडला आमचे काळजादार मागतांव आमी तुका येवकार आत्म्याक आमच्या सदांच कणबिरा जिवीत आमचे सदा नंदन कर उगडला आमचे काळजादार मागतांव आमी तुका येवकार आत्म्याक आमच्या सदांच कणबिरा जिवीत आमचे सदा नंदन कर. जेवणा वेळी हुंडो घेतलोय तुझ्या मांसान बदलून वांटलोय वायनाची कालसाती घेतली तुझ्या रक्तान बदलून वांटली उगडला आमचे काळजादार मागतांव आमी तुका येवकार आत्म्याक आमच्या सदांच कणबिरा जिवीत आमचे सदा नंदन कर उगडला आमचे काळजादार मागतांव आमी तुका येवकार आत्म्याक आमच्या सदांच कणबिरा जिवीत आमचे सदा नंदन कर.
आमचे खातीर मनीस जालोय आमच्या पातकापासून मेलोय तिसऱ्या दिसा जीवन फुटलोय सर्गी कुरव जडून घेतलोय उगडला आमचे काळजादार मागतांव आमी तुका येवकार अज्ञात आमच्या सदां कणबीराक जिवीत आमचे सदां नंदन कर उगडला आमचे काळजादार मागतांव आमी तुका येवकार अज्ञात आमच्या सदां कणबीराक जिवीत आमचे सदां नंदन कर अर्गां तुका जेजू सौम्या अर्गां तुका जेजू राया काळजान म्हज्या राजवट चलय सर्गा राजाक म्हाका पावय अर्गां तुका जेजू सौम्या अर्गां तुका जेजू राया काळजान म्हज्या राजवट चलय सर्गा राजाक म्हाका पावय निमाण्या जेवणात येवकरीस घडलोय कालवार दोंगराचेर तुकाच भेटयलोय तिसऱ्या दिसा तूं जैवेवन जालोय आपल्या संवसाराचो सडवणदार जालोय अर्गां तुका जेजू सौम्या अर्गां तुका जेजू राया काळजान म्हज्या राजवट चलय सर्गा राजाक म्हाका पावय माया मोगाचो उपादेश दिलोय दुस्मानाक बोगसून श्रेष्ठ मेस्त्री जालोय खाती बळी जावन लिसांव शिकयले दुबळ्या धाकट्यांचे सेवेक जागयले अर्गां तुका जेजू सौम्या अर्गां तुका जेजू राया काळजान म्हज्या राजवट चलय सर्गा राजाक म्हाका पावय सर्गा राजाक म्हाका पावय सर्गा राजाक म्हाका पावय प्रार्थुया सर्वेश्वर आमच्या बापा स्वामी जेजू ख्रिस्त सकता सर्वस्व राजा म्हणून आमी वळखता आनी ताची आज्ञा पाळूंक आमकां अभिमान भोगता आमच्या ह्या व्हडल्या फेस्त दिसा आमार जिविताचें जेवण खाण आमी घेतलां तेंच जिवीत सासणीक वैभवान सर्गेंताच्या राज्यांत आमकां फावो कर
तुझ्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो सर पदोदार देव कनवळाय सो कनवळायन आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालो आनी सडवण दिवपी जाणवायची वळख तुमकां फावो करूं भावार्थाच्या शिकवणेन तो तुमकां पोसूं आनी बऱ्या करण्यानी थिरायेन वाडोवंक तुमकां कृपा दिवं शांती समाधानाच्या वाटेर तुमची मेटां सांबाळून तोच मोगाळ देव तुमकां आपणाशी सोलोन व्हरो आनी सर पदोदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां रावो क्रिस्तरायाक आमच्या पात्रोनाक आमी दिवया मान ताचे तावन मेळो आमकां रक्षण आनी सेवक करूंक मेळो आमकां प्रेरण तुमकां समेस्तांक बरें फेस्तांव मागता क्रिस्तरायाची दराळ आशिर्वादां आमचेर आसूं दी म्हणून म्हजें मागणें जावन आसा आयच्या संभ्रमाचो प्रधान याजक फादर पौल रेगो कुंदापर फिरगजेचो फिरगस याजक ह्या वारड्याचो विगारवार नवो विगारवार ह्या वारड्याक फादर तुमकां देव बरें करूं आज मीस पेटयल्ल्याक आमच्या लोकां पासत मागल्ल्याक संदेश दिल्ल्याक ताचो बरो विवर दिल्ल्याक आमच्या वारड्यांत आमी सर्व याजक एक टीम एक पंगड म्हणले बरी उर्बेन वावर करन आसाव आमचो सहकार तुमचे सांगाता सदांच आसतलो कळसो संभ्रम चलोवन वेल्लो फादर रॉय लोबो हांवें तुमकां सांगलां बसलूर फिरगजेचो फिरगज याजक तांकांय देव बरें करूं आनी एक संभ्रम आसलो आयताराचो बैंदूरचो सहायक नवो जेजवीत याजक जॉस्विन पेरेरा ताकाय धन्यवाद आयचो संभ्रम सोडूंक गायन पंगडान मोठो आदार दिला तांकां तरबेत दिवच्या थॉमस रोड्रिगसाक आनी ह्या फावटी कुमो करूंक आयिल्ल्या पियूस नगरच्या फेलिक्स डिसोजाक प्रत्येक जावन देव बरें करूं म्हणटा तुमचें गायन परतावन काल आसपर्यांत मेसवणेचें तुमचें प्रॅक्टीस हांवें पळयलां तें बरें जालें तुमकां शाबासकी आमची सिस्टर फेलिसीच्या मुखेलपणार मस्त सेवा दितात वैयक्तीक तरान म्हाका आनी इगर्जेंत आमी तांकां इल्लीशी सेवा दिता आपत्याक सुखानासतना तांच्या पुरसत प्रमाणे वचून मीस पेटयता आमच्या मदलो बांद बरो आसा सिस्टरानो तुमकां देव बरें करूं आलता भुरगे आमची सबाई सडयतात तांकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा तांकां तरबेती दिवच्या दियोकॉन जॉस्विनाकय देव बरें करूं फिरगस गोवळीक मंडळी फिरगस आर्थीक मंडळी प्रत्येक जावन गुरकारांक सर्व सांद्यांक एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा आमच्या फिरगजेंत आशिल्ल्या सर्व संघ संस्थांक तांच्या अध्यक्षांक आनी सांद्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा दोतोन शिकोवच्या शिक्षकांक आमचें म्हणलें इस्कल ना पूण जायतींतलीं शिक्षकां आमकां मेळटात तांकां देव बरें करूं शिक्षकी म्हळ्यार हांवें शिक्षकां म्हळ्यार हांवें शिक्षक जाय दादल्यांनी युवजनांनी ह्या सेवेक मुखार सरोंक विनंती करता उलो दिता 20 आयोग आसात ह्या आयोगांच्या सर्व संचालकांक आनी संयोजकी मॉली डिसोजाक प्रत्येक जावन देव बरें करूं म्हणटा उपाध्यक्ष हाताक हात मेळोवन म्हणले बरी म्हज्या भुजाक खांद मारन आनी ह्या फावटी ताका मस्त काम आसलें ताणें मस्त कुमो करी जाय पडली निमाणे घडये ताणें तेणें धांव जाय पडलें पूण सर्व कामां यशस्वी तरान ताणें पंथाक पावयल्यांत मागटी आल्मेडा तुका प्रत्येक तरान देव बरें करूं कार्यदर्शी डॉल्फी फेर्नांडीस फिरगजेंत विविध सेवा दिता आतां तो थंय वाती वाटचे कडेन बसला ताकाय प्रत्येक तरान देव बरें करूं म्हणटा वाती विकचे कडेन अर्सेंचे बरी फ्रँकी क्रास्ता इजिदोर डी सिल्वा आनी फेलिक्स क्रास्ता हांणी कुमो केल्या तांकांय देव बरें करूं
कळनासतना LCDचें काम टायपिंग तयार करचें आनी प्रदर्शन करचें ललितान, थोडे फावटी कुमक करची विनितान, थोडे फावटी कुमक करची रिस्टनान आनी गरज पडल्यार ग्रेशनान तांकां समेस्तांक देव बरें करूं. ग्रेशन तुमी जाणात पिरगजेंत तो कितली सेवा दिता, कितलें काम करता, म्हजें वजें मस्त उणें जाता. ग्रेशन तुका प्रत्येक तरान देव बरें करूं. आमी लितुर्जेची मांडावळ घाल्ली. लितुर्जी आयोगाची संचालकी जुलियट अल्मेडा आनी लितुर्जी सोलून वेल्ल्या समेस्तांक शाबासकी पाठयता, देव बरें करूं म्हणटा. ऑफिस कामांत कुमक करच्या विणा मंतरेकी देव बरें करूं. युवजनांनी स्टॉल घाला, तांकां तुमी भेट दिया, प्रोत्साह दिया. कुंदा परसो मुळान आमच्या स्पिरगजेचो विल्सन डी अल्मेडा आयिल्ल्या समेस्तांक एक बाटली डिस्टिल्ड वॉटर म्हणटा आमी. डिस्टिल्ड वॉटर न्ही गे, मिनरल वॉटर. एक बाटली उदक तुमकां मेळटा, ताका धन्यवाद. तुमी एकल्यांनी एक बाटली घेवची. अर्दी लिटर बाटली उदक पाड करिनाकात. जाय जाल्यार पियेया, नाजाल्यार घरा व्हरा. बाटल्यो वाटेर उडयनाकात. काल कोणगी पाद्र्या म्हणटालो बाटली बरी आसा म्हणून, ती कोणगी म्हणटा इज्रायल तावन हाडयल्या म्हणून, उदक मात हांगाचें म्हणून. सबाय पळया, तांच्या शॉपाक आनी ताच्या वावराक पाठिंबो दिया. पुलिसांनी आमकां ह्या दिसांनी मस्त रक्षण दिलां. ಆರಕ್ಷಕ ಠಾಣೆಯ ಮುಖ್ಯಾಧಿಕಾರಿಗಳಿಗೆ ಮತ್ತು ಸಿಬ್ಬಂದಿ ವರ್ಗದವರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಪಂಚಾಯತ್ನಿಂದ ನಮಗೆ ತುಂಬ ಸಹಕಾರ ಸಿಕ್ಕಿದೆ. ಪ್ರೆಸಿಡೆಂಟ್ ಮಿಥುನು ಮತ್ತು ಎಲ್ಲ ಸದಸ್ಯರಿಗೂ PDO ಅವರಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. स्पॉन्सरांक आतां वाती आसतल्यो, तुमकां कळीत आसा. नांवां दिवकोन वाचतलो, हांव सांगाता रावतलो. तांकां एक वात सिस्टरांनी ती तयार करून दिल्या आनी एक कडतील दाखल्या खातीर मेळटली आनी त्या उपरांत बिगार वार संदेश दितलो. ताका तुमी तयार आसचें. खंडिती 12 वरांच्या भितरच आमी तुमकां सोडता. जाय तितलो वेळ सांतेंत करची, पूण वेळार घरा वचा. तुमी दादोशी जेवा, सेऱ्यांकी दादोशी सुदारशिया. फेस्त आमकां आत्मीक दादोसकायेचें जावं दी. क्रिस्तरायाची दाराळ आशिर्वादां आमकां मेळोवन दी. फुलां संदीप क्वाड्रस, पवित्र काळजावाडो. वाती रॉकी डी अल्मेडा आनी कुटुंब, क्रिस्तरायवाडो. कडतिल्यो थॉमस आयरिन रॉड्रिगस आनी कुटुंब, पवित्र काळजावाडो. काफी फळार आनी वाहन लिप्टन आनी शांती ओलिवेरा, क्रिस्तरायवाडो. बेस्पाचें जेवण प्रकाश सरिता डिसोजा, फातिमा वाडो. फेस्ताचें जेवण जेम्स नाझरेत, सांजुजे वाडो. लायटिंग्स हेरी जुलियट डी अल्मेडा, फातिमा वाडो. अनिस्करिया, सांजुजे वाडो. पुरुषावांक सत्र्यो नाव नाका, भगवंत कुर्सावाडो. स्टेज नाव नाका म्हूण, पवित्र काळजावाडो. कदेला नाव नाका म्हूण, पवित्र काळजावाडो. तण पिवन जोसेफ जस्विन रेबेल्लो, सांजुजे वाडो. ध्वनिवर्धक आनी जनरेटर कॅरल डी अल्मेडा, फातिमा वाडो. बँड डेनिस आयडा डिसोजा, क्रिस्तरायवाडो. मार्क डी अल्मेडा, भगवंत कुर्सावाडो. रॉयल रोबिन सिल्वा, सांजुजे वाडो. यूट्यूब लाइव प्रकाश सोनी रेबेल्लो, सांजुजे वाडो. पेंटिंग रिचर्ड मोनिका फेर्नांडीस, सांजुजे वाडो.
बंटिंग नाव नाका म्हूण सांज जुजेवाडो. रासी फरगेचे शेवटले बेस्त क्रिस्त रायाक समर्पण दिल्ली तुमची फिरगज बहु जिवाळ इगर्ज बरनो लोक काली आजी आनी सांतेंत बरनो लोक बरें कोयर बरें देवस्तुती डेकोरेशन सगळें इगर्ज बरनंगा आल्तारेर बरनो पाद्र्याब तुमकां सर्वांक तुमच्या विघराक प्रत्येक जावन आनी दियाकोनाक बरें फेस्त मागता. क्रिस्त रायाच्या फेस्ताचे परबे पटयता एक ताळी आनी आमी तांकां आनी तशें तुमकां सगळ्यांक आमी उल्हास पटयता. आमच्या वारड्याच्या यासाक सगळे आज हांगासर आसात. काल येयल्ले आज येयल्याच. हर एका म्हयन्यांत आमी एक एक जमात आमची यासकांची जमात चलयता. एक एका फिरगेचेन एक एक जमात तशेंच हांगाय आयले वारस जाल्ली पाद्रेबान आमकां बरें सुदारशिल्लें. हांगाच रांदलें जेवण कॅटरींग ना नो कॅटरींग काली आजी हांगाच रांदून आमकां ह्या जाकांक दादोशी केलां. तांकां देव बरें करूं म्हणटा आसतना बरें फेस्त मागता आसतना ताच्या बऱ्या मनाक देव तांकां बेसांव दिवं. आमच्या वारड्यांत खंयचेय कार्यक्रम आसूं दी तांचो मोठो सहकार ते आमकां दितात. उदार मनान दादोशी मनान फादर रोझारियो फर्नांडीस तुमकां आमच्या वारड्याच्या सर ह्या जागांच्या नांवान प्रत्येक जावन बरें फेस्त मागता. क्रिस्त रायाची बेसांवां तुमचेर मागता. क्रिस्त रायाची फिरगज तुमची आनी बळ अदीक जावं आनी हांगासर आयोगा मारिफात वावर सोम्यासो आमी मुखार नोरूंक तुमकां उलो दिता. समेस्तांक परत बरें फेस्त मागता. पोसुनया क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार मान करता भक्तीन आमी तुका वंदिता. उपकार तुजो सदांच वियाळटा. वतू दये आमचे तुजे बेसांव. तूं राय आमच्या काळजाचो. तूं राय आमच्या कुटुंबाचो. तूं राय आम्हा सर्वांचो. तूं राय सर्गा संवसाराचो. तुजे राज समाधानाचे. तुजे राज ते बक्षण्याचे. तुजे राज माया मोगाचे. तुजे राज अमर जिविताचे. क्रिस्त रायाक तुका नमन करता. भक्तीन आमी तुका वंदिता. उपकार तुजो सदांच नियाळटा. वतू दये आमचे तुजे बेसांव. मोगाळ पुता सवे आमकां मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवान पुरुषाची रुपये आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. Gesù tu rayan sorai. Gesù Gesù tu makasai. Gesù tu rayan sorai. Gesù Gesù tu makasai. Makta hau tuji sasai. Tuji katlut makadakai. Gesù tu rayan sorai. Gesù Gesù tu makasai. Gesù tu rayan
फाट लाव हांव करता संतोषान हालेलुया गीत गायता जेजू तूं रायांचो राय जेजू जेजू तूं म्हाका जाय जेजू तूं रायांचो राय जेजू जेजू तूं म्हाका जाय मागता हांव तुजी जसाय तुजी ताकूत म्हाका दाखय जेजू तूं रायांचो राय जेजू जेजू तूं म्हाका जाय जेजू तूं रायांचो राय जेजू जेजू तूं म्हाका जाय जेजू तूं रायांचो राय जेजू जेजू तूं म्हाका जाय जेजू तूं रायांचो राय जेजू जेजू तूं म्हाका जाय स्तुती
रायान सोराय जेजू जेजू तू म्हाका जाय जेजू तू रायान सोराय जेजू जेजू तू म्हाका जाय तुझी काकूत म्हाका दाखय जेजू तू रायान सोराय जेजू जेजू तू म्हाका जाय जेजू तू रायान सोराय